म्हाका हांगा हें म्हाजें घर जवळ 50 वर्सां जालीं आनी हे घर 50 वर्सां कांयच जावना. हांगा कितें जालां लायटी डिपार्टमेंट केबल तेणें पोंच्यान घातला वयल्यान म्हाजे घर वयल्यान आनी वयलो दोंगोर ताका सबंद आनी तेजें उदक कंप्लीट एवढी वयल्यान वयतालें तें सगळें एवढी येयलें आनी तेणें तें हें घातलें जिल्लें पोंच्यान जिरोवन एका हें मारलें आनी हांगसरल्यान ते कोसळ्यांनी म्हागेलें सगळें दुरीक बारलें 1 लाखा सुमार तो पडलो आनी सबंद वयले पेशंट कोसळून घरार पडलां. सायडीक घर म्हाज्या फाटल्यान बंद जालां आनी तेन्नाच तें घर मोडोन म्हूण थोडें हें जालां फुटलां आनी हेजेर आमकां पंचायतीन नांव कोण गव्हर्मेंट आमदार न PWD न लायट डिपार्टमेंट हेजेर एक्शन बेगीन घेवचें नाल्यार हांगा झाडां आसात मोठी झाडां आसा पडपाचीं आहा ती केन्नाय पडोंक शकता आनी पोना लायट आहा व्हडली लायट वायर तेजेर पडोन ते म्हाज्या घरार पडोंक शकता आनी म्हाका लुकसाण जावंक शकता. त्या पयलीं आमचें कितें तरी हें काडप सोल्युशन सगळ्यांनी गव्हर्मेंटान जावं पंचायत जावं आनी कोण तुमी आसात तांणी चिरपुट्यान आसा आमी आनी श्रीकांताय जो आसा तेंचे घरा कडेन आसा आनी तुमी पळयता तेणें जशें एक्सप्लेन केलें तें जवळ जवळ म्हाका दिसता काल 11 दिसाचो गणपती पावलो तेजे 2 दीस पयलीं न्ही काका? ना गणपतीचे पयलेच दिसा फर्स्ट डे म्हणल्यार आयज सारखे 12 दीस जाले. 27 तारखेक आयज 12 दीस जाले आनी हे तेजे जे धड आसा ती कोसळून पडलेली आसा वयल्यान म्हणटा तो जी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे जो अंडरग्राउंड केबलिंगाचे वयल्यान ते लायन व्हेल्या तेका लागून आसपाक शकता कित्याक जे तेंकां उदक सगळें जिल्लें आनी तें उदक भितर सिपेज जालें आनी सगळें धड फुटल्यान सकयल येयलें आनी तेणें सांगपाक विसरलो तो तेणें जवळ जवळ 70,000 70,000 मोडून थंय एक रिटेनिंग वॉल आपल्या पयशांनी एक्चुअली काम गव्हर्मेंटाचें आसता जेन्ना खंयच्याय घराक प्रोटेक्शन दिवप जावं खंयच्या जाग्याक प्रोटेक्शन दिवप जावं लोकांक प्रोटेक्शन दिवप हें गव्हर्मेंटाचें काम आसता. तेणें जवळ जवळ 70,000चे थंय एक रिटेनिंग बांदलेली आपल्या पयशांची आनी आतां ते पडोन 11 दीस 12 दीस जाले अजून पर्यंत कोणूच येवना हांगा पळोवपाक तेजी खबरूय घेवपाक येवना. थोडे मिडिया चॅनलाचे थ्रू आमकांय कळ्ळें तेन्ना आमी हांगा आयज येयल्ले आसा आमकां दिसलें हांगा कोण तरी येवन गेला आसतलो म्हण तशें जावना आनी इतके जर सुशेगादपण जर गव्हर्मेंट करता जाल्यार तेका लोकांची कांय पडलेलें ना पयल्यान पयलीं. आतां फाल्यां आमचो रुपो भाऊ मागीर आमचो वेद आनी जे प्रियोचे आमचे प्रणिता आसा मागीर आमचे हो आसा विनय आसा हे फाल्यां मुद्दम पंचायतीन वयतल्यान तांकां विचारपूस करतले पूण तेजे पयलीं म्हाका दिसता आमी जर वयचे पयलीं जर तुमी सकाळ फुडें येवन हांगा जर तेजी चवकशी करता आनी जो एस्टिमेट आसा तो तुमचे डिपार्टमेंट वायज जर धाडटा जाल्यार चड बरें जातलें कित्याक आमकांय ते हें करूं नाका की आमी खंयच्या लेवलाक वयता ते प्रत्येक जाण जाणा तुमी जेन्ना आमी जे हातीन घेता ते सादेपणान सोडना तेजे पयलीं तुमी हांगा येवचें आनी तेजें काम बेगीचे बेग सारकें करचें. झाडां पळय आहा ती मेन मातशी म्हणून वय झाडां आसा ती तेजी घरार पडपाक शकता आनी घर सादें आनी जाणटे घरान रावता अजून आनी ही जी लायन आसा तिवूय तेका डॅमेज करपाक शकता म्हणून तुमकां मागता की तुमी बेगोचे बेग येवचे हांगा जाल्यार ते आमकांय मागीर नेक्स्ट स्टेप घेवचो पडटलो तेका लागून तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता की तुमी बेगोचे बेग येवचे आनी तेजें तें कितें आसा तें करून दिवचें हांगा कित्याक तेंच्यांनी इतक्यो वर्सांनी हे वसयल्ले आसा ते अकस्मात जर येयल्ले ते डिझास्टराक रावनाका. एवरी टायम कितें जाता तेन्ना मागीर धांवन येवपाचे पेक्षा पयलींच जर जाता आतां ऑलरेडी लेट जाल्लो आसा 12 दीस चवथ सोंपोन सगळ्यांचो मॅक्झिमम गणपती 5 दीस आसता किंचीत कोणाचो 2 दीस वचून 7 दीस आसता. गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाक 2 दीस हॉलिडे आसता तेजे वयर हॉलिडे आसना पूण तरी सुद्दां जर हांगा येवना तुमी जाल्यार ही तुमची चूक आसा. पयल्यान पयलीं पंचायत सामकी लागीं आसा तेणें हांगा येवचें आनी हांगा सांगचें की कितें तरी हें करता आनी हांगचो तुमचे बाकीचे डिपार्टमेंटा आपोवन तुमी एस्टिमेट करून तेजे बेगोचे बेग काम करून दिवचें कित्याक हें इमर्जन्सीन पडटा आनी डिझास्टर मॅनेजमेंटान बाकीचे जे डिपार्टमेंट कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा जावं इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसूं PWD डिपार्टमेंट आसूं हेंच्यान ते करून घेवचें. आमदारा कडेन रिक्वेस्ट आहा गोविंद गावडे कडेन की तेणें हें पळोवचें मुद्दम हांगा येवन बेश्टे वयल्या वयर लोकांक पावटी मारपाक जावनाका तूं फ्री आसा सामको फ्री आहा चडूच फ्री आहा तेणें हांगा येवन तें काम करून पळोवचें आनी तेंचें काम करून घेवचें. नमस्कार. आयज जो इन्सिडंट घडला हो इन्सिडंट
घडपाचें कारण मुख्य कारण आसा की ह्या डोंगरार जो अंडरग्राउंड केबल घातलेलो आसा. तर आयज हो जे इलेक्ट्रीक जे डिपार्टमेंट आसा हे सुदीन ढवळे कडेन आसा आनी हांव फर्स्टली सांगता की सुदीन ढवळेकार हो अनकेपेबल हे डिपार्टमेंट सांबाळपाक आसा. आयज खुबशे कडेन हांगाच न्ही, आयज रोडा सायडीन जे तेणी पळय केबल घातले पळय न्ही, थंय लोकांची हालत कितें लोक एक्सिडेंटान मरतात. आनी तूं जेन्ना असेंब्ली येता तर तूं कविता म्हणटा, आयज तुजी कविता म्हणपाचे दीस उरना, आयज तूं लोकांच्या जिवना कडेन खेळ खेळटा. कारण जेन्ना हो केबल घालता पळय न्ही तेन्ना हांगा खरें म्हणल्यार आमी पळयता जे जाग्यार केबल अंडरग्राउंड केबल चलता थंय डिपार्टमेंटाचो इंजिनियर आसना, कोण सुपरवायझर आसना. तुमी खड्डे मारतात केबल बाबा जे पद्दतीन ताका कोटेशन तुमी काडलें नासता, बाबा ताका कितें रेंव घालपाक जाय जावं कितें ताका फातरी घालपाक जाय केबलाच्यो, त्यो तुमी घालिनासतना ते केबल पुरयता, जेसीबी लायता, माती धुकळून दवरता. आनी खूब कडेन सिंडेंट आतां घडोवंक लागले आसा. खूब कडेन जो पावर लिकेज जावन लोक मेल्लेय आसा. ही सुरवात आसा आनी जर अशीच जर चलत रावले न्ही जाल्यार येणाऱ्या काळाक हे लोकांक कितें परिणाम, जसो जसो टायम वयतलो तो केबल जुनो जातलो, ते कार्बन जातले आनी प्रत्येक जे जाग्यार तुमी केबल घातला तो इन्सिडंट घडत रावतले. तेन्ना हांव मागता सुजिना कडेन जे पळय तूं कॉन्ट्रॅक्ट दिता, टेंडर दिता, तो तूं एकदां तरी वचून लक्ष मारचें की बाबा हें काम वेवस्थीत जालें काय ना म्हणून. तुमी कमिशन खातात आनी तुमी लोकांक घरां बांदून दिता, ही अशीं लोकांक फोंडां घालता. तुमी 10 जाणां फोंडां घालतात आनी एकल्याक तुमी काम करून दिता आनी दाखयता कितें पळया आमी लोकांक डेव्हलपमेंट केला, लोकांक हें दिलं तें दिलं खंयचे रे, आनी तुमी लोकांचो जीव घेवन तुमी दिता. तेन्ना तुमी मात तरी तुजो टर्म सोंपत येयल्लो आसा, तुजो शेवटच्या टर्मार पावता आतां, लास्ट टर्मार तर तूं कितें लोकांचें बरें करून लोकांचो श्राप घेवं नाका. तेन्ना जें कितें हें घडलेलें आसा न्ही हेका खरें म्हणल्यार ह्यो पावर मिनिस्टर जबाबदार आसा ही जे केबला लागून इन्सिडंट घडटा ते. तेन्ना हांव मागता ह्या आमदारा कडेन मी तुवें जी कितें जी लुकसाणी जाल्या आनी हेजे फुडें जावची न्ही हे तुवें लक्षांत घेवन ज्या जाग्यार तेजे कोणाची लुकसाण जाली तुवें तेजी लुकसाणी भरून दिवची आनी बेगितले बेगीन तेजें जर काम करून दिलें ना जाल्यार आमी वगी रावचे ना. आमी हे विरोध आवाज उठयतले. आमी अजून पर्यंत अशें थंड आसा हाजो अर्थ असो न्ही की आमची पिरवळ प्रजा आमी आवाज करिनासली. आमी पळयतात तूं कित पर्यंत तूं काम करतालो आनी लोकांक कितले सुद्दां त्रास करताले ते गरज येयल्यार आमी परत उजो करपाक फाटीं आसपाना. इतलें सांगून देव बरें म्हणटा. सगळ्यांक नमस्कार. आणि आतांच आमची चवथ जावन सध्या आमचे जे दीस आसात खंय तरी हे पावसाचे दीस सुरू आसा आनी पावसाचे निमतान हे जी तेके कोसळ्ळां हे सादारण इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे निश्काळजीपणां आसा हे कळोन येयल्लें आसा. कारण तो भाऊ सांगता त्या प्रमाणे थंय केबलाची ट्रेंच मारलेली आसा आनी ट्रेंचीन तें सगळें उदक सांचोवन तो सगळो एक लोट असो डोंगरान तें उदक जिरोवन सगळो लोट सगळो ताच्या घराचे सगळे सायडीन पडलेलो आसा. आनी वयल्यान जी स्ट्रीट लायट जावं वयली मेन लायन गेल्या ती सगळी तेजे घराचे जे शीट्स आसा ते मेटल शीट्स आसा, पत्रे आसा आनी ते पत्र्यार तर करंट बिरंट पास जावन तांकां सगळ्यांक शॉक येवपाची संभावना ही मोठी आसा. म्हणून जे सरकाराचें जें कार्य आसा म्हणजे आज तेणी जर सपोज पंचायतीक कळयलें जाल्यार पंचायतीन येवन तो रिपोर्ट करपाचो आसा आनी जो मॅनेजमेंट डिझास्टर मॅनेजमेंट म्हणून जो गव्हर्मेंटाचो बोर्ड आसा ताका कळोवन हे सगळे रोखड्याचो रोखडे तेजेर निर्णय घेवपाक जाय आशिल्लो. पूण आज पर्यंत घेवना. म्हणजे जवळ जवळ आज 12 दीस जाले अशें म्हणटा. म्हणून हे सरकारची खंय तरी निश्काळजीपणां अशी दिसता. आनी जे एडमिनिस्ट्रेशन आसा ते एडमिनिस्ट्रेशनान हेजेर नजर दवरून आमचे जो भाऊ आसा ताका न्याय दिवपाक जायो. कारण फुडें येणाऱ्या काळान कितें जायत हें सांगून वचो. सो हांव मागता सरकारा कडेन हें तेजें काम आसा तें बेगितल्या बेगीन करून दिवचें. देव बरें करूं. उदक सगळें घरांत आमी इतले गव्हर्मेंटाचे आसून आमकां फोन लागीं ना. आमी ते पळोवंक जाय एटलिस्ट पळोवपाक आमी पयले